भुरगो ना जालो हो गांवचो संकीत सूर्यकांत दाबोलकर एक बरो भुरगो केन्नाच कोणाचे वाटेक ना केन्ना काम की आपूण एक आपूण सदांच एक आपणाचें काम करून वयतालो तो सकाळीं 6:30 आनी एक्सिडंट तो बाबा कोणाच्या भुरग्याक आपल्या मावशेच्या चेड्याक घेवन वयता थंयसर हे भायले येयल्या ते आयज हांगाकडे सीएमाचे सोयरे काय त्या कोण मोदीचे सीएमाचे सोयरे काय त्या खवटेचे सोयरे तांकां लागल्या दिल्लीकारांचे आयज शिवोलेन वतात थंय येयल्लेसा एक्सिडंट येयल्लेसा मारून उडयता कांयच पडलेलें ना आमी आमच्या हितून पयला एकदां ते पुलार कितें जाल्लें तिगा मनशाक मारून उडयले मारले गेले अर्ध्या 2 वरां भितर ते सुटले हांव कळटा महाराष्ट्रांचे म्हाका दिसता ते सीएमाक कोण तरी लागता आसतलें तसलीं कामां चल्ल्या आयज गोंयांत आयज भुरगो ना जालो कोणाक तेच्या आवय बापायक ना जालो आमच्या गांवच्या लोकांक ना जालो एक भुरगो बरो कोणूय ताका विचार खंय फक्त तिची छंद आसलो इतलो गेमीचो फुटबॉल तो आपली गाडी घेतालो सगळ्या भुरग्यांक आपूण घेवन वयतालो इतले उमेद आनी आयज तो भुरग्यां सगळ्या इतलो बरो मन साफ आसलें तेजें केन्नाच कोणाचें वायट न्हय इतलो बरो भुरगो ताका आयज हेंच्यांनी मारना आयज तुमी ताका कोण मारतल्याक पुलीस घेवन गेल्या मेडिकलाक गेल्या तुमी आयज बसून अजून पासून 12 पासून पावना तो मेडिकल टायट आहा दिसता म्हाका दिसता तो इतलो टायट आहा ताका चलोंक सारकें जायनासलें आतां इतलो तेंच्यांनी पुलिसांनी हाडूंक जाय आसलो न्हू पुलीस कितें करता आनी जे पळय चल्लां शिवोलेन त्या पुलिसांनी कितें तरी एक्शन घेवंक जाय ते तलाशा सकाळीं रातचे ते सकाळीं सोंपता म्हाका दिसता हो तलाशा म्हाका दिसता तो तलाशांसून येतालो आनी तेणी नशेर आसतो ड्रग्साच्या काय सोरोपी आसलो तो हांवूय नकळो पूण तो दिसता तो सोरोपी आसलो जाल्यार ड्रग्स सोडला हेचेर कितें तरी सरकारान एक्शन करची नाल्यार तेणी हे पळय चलता हे गोंयांत जाल्यार सीएमान तरी राजिनामा दिवपाचो आनी गोंय राष्ट्रपती राज करून दवरपाचें इतलें सांगता हांव तो 2 व्हिलरीर वयतालो तो कामाक तो आमचे तो लायटीचें काम करता सगळें कोणाची लायट ना कोणा ताका खंयच्याय टायमार आपयताले हे सगळे कंपनीन आसलो तो 6:30 हय सकाळीं 6:30 शिवोले खंय जालो एक्सिडेंट शिवोले सारको फेर्नांडीस वाडो वसंताच्या इस्कॉलाच्या आदल्या वसंताच्या विद्यालयाच्या अपोजीट आयज ते रक्ताचो व्हाळ पडला पळया वचून तुमी. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.